सगळ्यांना नमस्कार. माझे नाव प्रद्युम्न कृपाले कृष्णनाचारी. गोयचो एक कलाकार, एक कलाप्रेमी. सांगपाक खूब उमेद जाता की नमो दामोदरा हो एक सांस्कृतीक पंगड, मडगांवचो एक सांस्कृतीक पंगड. हो पंगड आमचे मुखार घेवन येतात गोवा स्वराधीश 2026 ऑल गोवा सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशन. आनी हें कॉम्पिटिशन 3 कॅटेगरीनी जातलें, मेल, फिमेल आनी ज्युनियर कॅटेगरी. सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेक भाग घेवचो अशें तुमचे कडेन मागता. फाल्यां 17 तारीख ह्या स्पर्धेक रेजिस्टर करपाचो लास्ट दीस आनी ह्या स्पर्धेचें ऑडिशन जातलें 21 डिसेंबराक गोवा म्युनिसिपालिटी, मडगांव म्युनिसिपालिटी हांगा. सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेक भाग घेवचो अशें तुमचे कडेन मागता. आपली कला सगळ्यां पर्यंत पावोवपाचो एक संद तुमकां मेळटा आनी ही संद तुमी घेवची अशें तुमचे कडेन मागता. सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेंत भाग घेवचें. फाल्यां 17 तारखेक ह्या स्पर्धेक रेजिस्टर जावपा खातीर निमणो दीस आसा. सगळ्यांनी रेजिस्टर करात आनी 21 तारखेक ऑडिशन दिवन गोंयचो स्वराधीश जावपाचो प्रयत्न करात. कारण प्रयत्न केल्या शिवाय स्वताची ताकद तुमकां कळची ना. त्या खातीर सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेक भाग घेवचो. नमो दामोदरा ह्या पंगडा खातीर म्हाजे कडल्यान खूब खूब शुभेच्छा. ही स्पर्धा खूब व्हडली जावची अशें देवा कडेन मागता. परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं. जय श्रीराम.